घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळार मार्क चॅप्टर 10 वर्स 27 वो अपूर्वायचे उतार आज जेजू आमकां म्हणटा की तवळ जेजून आपले दिश्ट तांचेर लावन म्हणलो मनशाक ते असाध्य वय पण देवाक न्ही. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाक सर्व संगती साध्य मनशाक असाध्य. आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्या जण एकल्याचो दीस आशिर्वाद असो आनी बेसो असो जावं दी. दिव्या अर्गा त्या देवाक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आनी त्या पवित्र आत्म्याक अर्गा दिव्या आमी त्रिएक देवाक. कित्याक हो भागी दीस ताणें आमकां फावो केला. आमी आदवेंताच्या काळार प्रत्येक तरान क्रिस्ताच्या जल्माची तयारी करनासता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्याक अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवास या. ताका आमी स्तुती करया ताका आमी होगळसया. म्हज्या मगजच्यान उतार म्हणटा पळय अपूर्वेन तवळ जेजून आपल्या दिश्टांचेर लावन म्हणालो मनशाक त्या साध्य वय पण देवाक न्ही. देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आज ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आज उतार परतून म्हणटा साम 102 वर्स 27 and 28 कडेन वाचया आमी. पण तूं आसाय तसोच आसतलो. पण तूं आसाय तसोच आसतलोय. तूं आसाय तसोच आसतलोय. ज्या दिसा लाजरस जिवंत तुवें उठयलाय सेम तूं धनी सेम तूं सुमी आज आमच्या सांगाता आसाय. आज आमच्या समस्येमध्ये तूं आसाय. आमच्या दळांतली दुकां गळयता आसतना आमच्या मदीं तूं आसाय. मार्ता आनी मोरी लाजरसची दोगांय जाणां भयण्यांनी त्या दीस दुकां गळयता आसतना तांच्या मदीं जेजू आसलो. जेजून तांची तळांतली दुकां पळयलीं आनी जेजू म्हणालो लगी लाजरस भायर ये. कित्याक परतून वाचचें आमी उतार म्हणटा की पण तूं आसाय तसोच पण तूं आसाय तसोच आसतलोय. पण तूं आसाय तसोच आसतलोय. आसाय पळय म्हज्या मगजच्यान
विधवक आसलो एकलोच पूत ताची मरणाची रीत पाशार जावन वता आसतना सगळ्यांच्या दोळांतल्या दुकां गळोवन आसली. हर एकली दुखेस्त जावन आसली कित्याक विधव गोवन आसलो आनी आसलो एक पुती तो मरण पावलो. तिचे काळीज पिजून त्या काळजांतून ती रडट आसतना गुंडायेतावन सर्वेस्परा साम 130 वर्स 192 पळय आपुरब्यान उतार म्हणटा गे आमकां गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिवं आयचे दिसा. म्हज्या मगचनू ज्या विधवच्या काळजाच्या गुंडायेतांचे रडणे जेजूच्या दोळांत पडले आनी जेजू थंयच उबे रावलो. आनी ह्या भयणी कितें गरज आसा म्हणून जेजू कळीत आसली कित्याक तो गरजेवंत तसो आदार तूं आसाय तसोच आसतलोय तूं आसाय तसोच आसतलोय. आज सैम तो जेजू ज्या दिसा विधव असल्या एकल्या विधवच्या स्त्रियेक असल्या एकल्याच पुताक उठोवन जिवंत केलो तो जेजू आज तुझ्या समस्येमध्ये तुझ्या सांगत आसा. तुझ्या कष्टामध्ये तुझ्या सांगत आसा. तुझ्या अस्कतकायच्या मध्ये तुझ्या सांगत आसा. आज तू कष्टान आसाय उडास तोर तुजो जेजू तुझ्या सांगत आसा कित्याक ताणें सगळ्या कष्टाचे जैत वेला. हे सगळे अस्कतकायचे ताणें जैत वेला. हे प्रत्येक त्या मरणाचे ताणें जैत वेलें. तो जेजू आज म्हज्या आनी तुझ्या मदें आसा. मुखार वचचें आमी. तुझ्या वर्साक अंत ना. तुझ्या वर्साक अंत ना. तुझ्या सेवकांची भुरगीं तुझ्या सेवकाची भुरगीं सुरक्षीत जियेतली. सुरक्षीत जियेतली कित्याक तुझ्या वर्साक अंत ना. कित्याक जेजूस आल्फा आनी ओमेगा. जेजू काल आसलो आज आसा मुखार आसतलो. जेजू अरमानी अंत जावन आसा. तुझ्या वर्साक अंत ना अंत ना. ज्या दिसा केली अजापां आज तूं कर नासाय सिर्फ तुझ्या काळजाच्या दोळ्यान तुवें जेजूक पळोवंक जाय आनी ताची सकत तुवें अनुभव करूंक जाय. आज आमची चिंता खंय खंय वचून आसा. आज म्हज्या मुखार न्हू आमची चिंता भिरांतीन बुडटे आसा. आमची चिंता नेगेटिव्ह जाते आसा. आमची चिंता आज जायते पडे वायट जावन आसा. आमची चिंतपा दोरी जायते खावचे ते आसा आमी. आज आमी मागच्यान चड आमी चिंते आसा. जाता की नागी जाता की नागी जाता की नागी. आज ह्या सकाळच्या वेळा तुझे काळीज तुझे मौन तुझी जिवीत तुझ्या सुम्याक दी. वर्स 28 पळया. तुझ्या सेवकाची भुरगीं सुरक्षीत जियेतली. तांची संतत तुझ्या दोळ्या मुखार रावतली. ताची संतत तुझ्या दोळ्या मुखार रावतली कित्याक हर एक दिसा तो देव तुका राखून आसा आनी सांबाळून आसा. ह्या सकाळच्या त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मुखाचे न्हू त्या सुम्याक आमी स्तुती करया. त्या सुम्याक आमी होगोसया कित्याक तो बरो आनी काकुळदार जावन आसा. तो ताच्या भुरग्यांचो मोग करता. ताच्या भुरग्यांक तो राखून व्हरता. हर एक वायट विघ्नांतून तो आमकां निवारता. जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळा कर म्हाका सुम्या तुझ्या शांती साधन म्हणून मागया. तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जावे स्तुती गायन कर म्हाका सुम्या तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जावे स्तुती गायन द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेशाडू दुखेलेल्या घावे भोगसाडे मोगान देव दुबाव आसातय भाव जीव दोरू आयल्यान सुम्या उपकारी सर मागू कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे
Psalm chapter 32 verse 7 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया तूं म्हजो आसरो अकंतच्या वेळा म्हाका राखताय सडवणेच्या उल्हास भरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय तूं म्हजो आसरो अकंतच्या वेळा म्हाका राखताय तूं म्हजो आसरो अकंतच्या वेळार म्हाका राखताय सुम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाखाणटा हांव तुका दिनवासता सुम्या जेजू तूं म्हजो आसरो अकंतच्या वेळार म्हाका तूं राखताय आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत येवचे अकंत कावजणी भिरांत असमाधान निवार सुम्या जेजू म्हाका राखून व्हर म्हाका सांबाळून व्हर तुज्या स्पिरितान म्हाका भर सुम्या जेजू तुज्या वर्साक अंत ना तूं आल्फा आनी ओमेगा तूं आरंभ आनी अंत तूं काल आसलोय आज आसाय फाल्यां आसतलोय सुम्या जेजू हांव तुजेर पातयेता हांव तुजेर विस्वासता आयच्या दिसा म्हजें जिवीत पूर्ण रितीन हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता तुज्या हातांत समर्पण दिता सुम्या जेजू तूं म्हाका चलय सुम्या तुजें उतार म्हणटागी हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो सुम्या जेजू आज हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय सुम्या आनी म्हाका शिकोवन दी सुम्या म्हाका शिकय सुम्या तूं जावन आसाय सत वाट आनी जिवीत आयची चलची वाट तूं म्हाका दाखय जेजू वायटांतल्यान म्हाका निवार वायटांतल्यान म्हाका निवार अनवरांतल्यान म्हाका निवार खरगांतल्यान म्हाका निवार अनाहुतांतल्यान म्हाका निवार सुम्या जेजू तूं म्हाका राखून व्हर हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया कित्याक ह्या सकाळीच्या आमचें समर्पण आमी आमच्या सुम्याक केलां कित्याक ताच्या वर्साक अंत ना तो आमकां राखून व्हरता तो आमकां सांबाळून व्हरता हर एका दिसा तो आमकां शिकयता हांगाची दोन टेस्टमनी अपुर्बायन आमी आयकुया आयचे दिसा प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव वायलेट हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां पयल्या सुवातेर म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्यार हांव पश्चाताप पावतां नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर दुबयंत हांव रोडार चलोवन वेतना बिल्डिंगाच्या 3ऱ्या माळयेच्या फ्लॅटाचो विंडो ग्लास म्हज्या माथ्यार पडलो आनी हांव मोच चुकोवन पडली एमर्जन्सी वॉर्डाक एडमिट केलें डॉक्टरान म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें ऑब्जर्वेशनांत दवरून ब्रेनांत ब्लड क्लॉट जाला म्हण ब्रेन डॅमेज जाला तशें ऑपरेशन करूंक पडटलें तक्षण म्हज्या फ्रेंडान डिवायन मर्सी ग्रुपाक ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक आनी वर्ड ऑफ गॉड रिक्वेस्ट केलें आनी आमकां मागता म्हणून बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें दुसऱ्या दिसा सकाळीं डॉक्टरान खंयचेंय नॉर्मल आसा म्हणून सांगलें कितेंच ऑपरेशन आसतना हांव बऱ्या घरा पावली येदे व्हडल्या आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक काळजांत हांव आर्गावन दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव आयरीन बोंदेल तावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां हांव 2 वर्सां पयलें पडली आनीक मस्त कठीण मार जाल्लो पाय ऑपरेशन करून रोड गेल्यात ते काडूंक नांत म्हणून सांगलें हाड गडसलां
पूण म्हाका पांय दूख हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासलें. एका हप्त्यांत म्हज्या पांयाची दूख गूण जाली. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्यान देवाक हांव काळजांतावन आर्गां दितां. आर्गां तुका सोम्यान जेसू, होगळाप तुका सोम्यान जेसू, महिमान तुका सोम्यान जेसू. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करून दी. देवाची विंसणार आशिर्वादा तांचेर पडून दी म्हूण मागता. 5 बासोनी जाणेकले मी सांगता उसार्याने म्हणया. Jeremiah chapter 31 verse 3. पैस्तांव सर्वेस पर ताका दिश्टीक पडलो. सासणेक मोगान हांवें ताजो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजून दाखयता. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती ताका भोगोंक मेळटली. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका रातच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितालो, ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो. Ezekiel chapter 37 verse 26. हांव ताचे कडेन शांतीचो करार करतलो, सासना थकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया आनी दिनवासुया. हांव एरोन डिसोजा सिरसीत हांव म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या अजपांची साक्ष दिवंक येता. म्हाका ल्हानपणांत सकाळीं उठलेल्या वेळार स्नीजिंग सुरू जावन थंडी जाता आसली. हांव हर एक मागण्या वेळार ह्या एलर्जी खातीर देवा लागीं मागून आसलो. सिरसींत 3 दिसा आसा केल्या ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वेळार दुसऱ्या दिसा ब्रदरान विशेष रितीन एलर्जी पिडेस्त्या खातीर मागतना हांवें म्हजे हात म्हज्या नाकाचेर दवरून सोम्या म्हाका ह्या एलर्जी पिडेंतलें बरें कर म्हणून मागलें. आनी म्हजे सांगता म्हजे मम्मीनी म्हजे पसत मागले. आनी देवान म्हाका त्या दिसा ह्या एलर्जींतल्यान गूण केली. त्या दीस सावन आज पर्यंत म्हाका थंडी जावं स्नीजिंग जावं ना. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दिता. ताणें म्हज्या जिवनांत जायत्या सभां केल्यात. शिकपान जावन म्हज्या कश्टांत ताणें म्हाका आदार दिवन सांबाळून व्हेला. त्या खातीर हांव ताका अर्घां दिता. तशेंच आमच्या पासत दीस रात मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विंसणार आशिर्वादा तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव कुवेट तावन ही टेस्टिमनी दिता. देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर वतल्ल्या आशिर्वादा खातीर धन्य देवाचो उपकार पावडटा. ही टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता. पयल्या सुवातेर हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका उसलें शिकपा खातीर भायल्या गांवांक वचूंक विजो मेळूंक आमी ट्राय करते आसल्या. ह्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें आनी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी तें मागून आसल्या. ताका विजा मेळोन तो आतां ताची शिकप शिकते आसा. दुसरी साक्ष म्हज्या बाप्पाची, तो गांवांत आसा. ताका ताप आयिल्लो आनी ह्या वरवीं विकनेस जावन तो पडुल्लो आनी तो मस्त भियेल्लो. ताचे खातीर मागोवंक आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी तें मागून आसल्या. म्हजो पप्पा 2 दिसांनी डिस्चार्ज जावन घरा येयला आनी आतां तो बरो आसा. तिसरी साक्ष, म्हज्या हाताक एक ल्हानशी सर्जरी आसली आनी तें सक्सेसफूल जावंक म्हज्या मम्मीन मागिल्लें आनी तो हात आतां सारको रिकवर जावन आयला. शिराच्या प्रॉब्लेमा वरवीं तें रिकवर जावंक टायम लागता म्हणून डॉक्टरान सांगलें, पूण आतां रिकवर जायत आसा. ह्या सर उपकारणी आसतना देवान आमकां साबार बेसवांनी भरल्यांत आनी आमकां साबार उपकार पाटयल्यात. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी आनी ताच्या मिसांव कामांत तांकां यशस्वी लाभोवन दी म्हणून मागतां. थँक्यू. एगडी ह्या सकाळच्या वेळार मोठ्या नियाळाक मेळत आसतना Psalm chapter 68 verse 19 एगडे वाचया आमी. सदैव जावं सर्वेस्पर, सदैव जावं सर्वेस्पर, दिसान दीस आमचो दीस आमचो भारत वयता. देव आमचो सोडवणदार. दिसान दीस आमचे कश्ट, आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय, आमची इराय
तो उखलते आसा कित्याक आयजाय चॅप्टर 53 वर्स 5 एकडे आमी वाचया. 53 वर्स 5 इजाया. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या गाया वरवीं हर एक दिसा हांव आनी तूं बऱ्यापणा अनुभव करनासात. म्हज्या मगाचे न्हू हे सकाळच्या वेळार मोठ्या नियाळाक येता आसतना आमचे सगळे हारबार त्या देवाचे दिव्या. कित्याक आमची चिन्नां आज हर एक घडये आमकां कश्टान घालता. उतार म्हणटा की साम 68 वर्स 19 कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा आमची चिन्नां देवातान पयस व्हरतात. घडीत पोरे अशें घडले हांव तुमच्या म्हाका दवरता. एका भयणीन म्हाका मेसेज केली राती सुमार 2:30 वरार, ब्रदर प्लीज म्हजो कॉल उखल. आनी 2:30 वरार हांवें तिजो कॉल उखलता आसतना ती म्हण नासली की ब्रदर म्हज्या हाडदान कठीण दुखता, म्हाका हार्ट अटॅक आयिल्ल्या बरी भोगता. कित्याक म्हूण कळीत ना. हे हर एक राती म्हाका अशें घडतें आसा, हर एक राती अशें म्हाका घडन आसा. हे भिरांत कावचिनी मागीर ती मुंद धरून म्हणा लागली ब्रदर म्हज्याच मुखल्या शेजारा हे भयण हार्ट अटॅकान सरली. त्या दीस सावन म्हज्या काळजान भिरांत हर एक दीस म्हजी चिंता भिरांतीची जावन आसा. म्हज्या मगजचेरू आज जायते बरें चिंतनाची गुलाम जाला आमी. आमची चिंता कशें सांगता त्या विशयान आमी चलोन आसा. ती दुसरांच गेली सगळी ECG काडली, ब्लड रिपोर्ट सगळे ते खंयची स्पिडा ना, सगळी नॉर्मल आसा. ओन्ली आमची चिन्नां जायते पटी म्हज्या मगच्या हाय लेवलाचेर वता. आमची चिन्नां जितली टांकीची आसा ते चिंतिना आमी हांगा आसल्यार आमी अमेरिका स्टे जावची चिंता आसा. आमी चिंतना हांगा आसा आज आनी कितें व्हडलें आमी सपनां चिंता आमकां कळीत ना. जायते फुडें म्हज्या मगचे न्हू आमच्या चिन्नाचे आमी गुलाम जाल्या. आमी चिन्ह आमकां खंय व्हरता आमी त्या सुवातेर वेते आसा. त्या खातीर वडोर आमी स्टार्टींग वाचते कित्याक देवाच्या वर्साक अंत ना. तो आल्फा आनी ओमेगा. आज आमची चिंता पळय ते सुम्यते आमी समर्पीत करून आमची जिवीत ते सुम्यते मांडून हाडूंक जाय. नाजाल्यार म्हज्या मगचे न्हू आमी निराश जाता. आमी चिंतले सोपान आमच्या जिवितान जारी जायनातल्यार आमी थंयच निराश जाता आनी देवा तें भरवसो आमी सांडटा. देवा तें भावार्थ दवरूंक आमच्यान जायना. कित्याक म्हजी चिन्ह वेगळी आसात आनी म्हजी वाटचालची वेगळी आसा. म्हजी चिन्ह हर एक दिसा बरें खायचे, बरें न्हेसाचे, बरें रावचे, इवन बऱ्या हुद्द्यार पावचे, बरे पयशे जोडीचे ही म्हजी चिन्नां जावं फ्रो. म्हजी चलची वाट तितून ना. म्हजी चलची वाट मोठवी आसा. म्हजी शिकापुणे आसा जावं फ्रो. इवन म्हजे ते तांक ना जावं फ्रो. त्या खातीर हे चिन्नाक आनी म्हजे चलच्या वाटेक दोनांकी ताळ पडनातल्या वेळार आमी कश्टान पडटा, दुखाक कारण जाता, अस्कस जाता, सलवणी अनुभव करिता. त्या खातीर उतार म्हणटा साम 68 वर्स 19 पळया. सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता. आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमची इराराय, आमची बेसाराय, आमची नाका जाल्ली चिंतना, नकारात्मेची पदवी, नकारात्मक चिन्नां तो हर एक दिसा जाणा जाल्लो जावन आसा. म्हज्या मगचे न्हू त्या खातीर आयच्या दिसा आमची चिंतना त्या सुम्याच्या हातान समर्पण दिवंक जाय. हर एक दिसा आमी नेगेटीव चिंता, भुरग्याचेर नेगेटीव, घोवाचेर नेगेटीव, बायलेचेर नेगेटीव, आमचेरच आमी नेगेटीव चिंतचे. हांव युजलेस, म्हज्यान कांयच करूंक जायना. 2 वर्सां पयले हांवें त्या विजार गेल्लो वय जाल्यार आज करोडांनी जोडी येत आसले. 2 वर्सां आदीं हांवें एक फावंडेशन घाल्लें वय जाल्यार त्या टायमार फातराकी मोल उणें आसलें, रेवेकी मोल उणें आसलें,
लोंकडा किमाल उणें आसते एक त्या वेळा गेल्ल्या तर आज बरो एक स्लॅपाच्या घरां येत असते पाटले चिंतून करग नाका आज तुजो फुडार तुजो जेजू तुज्या मुखार आसा आज तुवें एक त्या सुमेचेर पातयेणी दवरली वय जाल्यार खंडीत जावं तो जेजू तुका उंच मारूंक शकता तुज्या चिन्नाचेर पातयेणी दवर नाका तुजी चिन्नां पाटी मुखार उजव्याक दाव्याक सगळ्या सायडी व्हरते आसा तुजी चिन्नां आज तुजो जेजू रास करूं दी तुजी चिन्नां संपूर्ण तुजे सुमयेचेर ताका सरेंडर करा जाय तेवढी चिंतून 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 आमी ददसभर कंगाल जाता आमची शिरो चलना लास्ट एक भाव म्हाका म्हणा लागलो की म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या वेळा एका रिती कन्वेन्शनांत ब्रदर दोनी सरीचे शिरो म्हजे सुजलात दोनी सरीचे ही दोन शिरो धाट जालात हांव सर कित्या खंडावटी टेंशन ब्रदर चिंतून चिंतून थकोन गेला हांव केदां शीर फुटता म्हण कळना म्हज्या मोगाचे न्हू आमी चिंतून एक दिसाक आवक आमकां वाडोवंक जायना आमी चिंतून चिंतून उतार देवाचें म्हणटा की एक दीस तुज्यान वाडोवंक जायना एका मिनटाक तुजें आवक तुज्यान वाडोवंक जायना ना त्या खातीर आज आमची चिन्नां त्या सुमेच्या हातांत समर्पीत करता आसतना आपूर भायर म्हणटा की कित्याक सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस तुजें वोचे तो उखलता ताका कळीत आसा देवसार तुका नाडटा ताच्या बुलोवण्याक ताच्या चिन्नाक तूं वळख जावन ताणें सांगल्या बरी तुजी चिन्नां त्या त्या सुवातेर वेते आसा आसरेफ म्हजें आनी तुजें चिंता विधवस्त्रियेचेर कांसाय विधवस्त्रियेच्या त्या मरणाच्या सेरेमनीत रितीच्या वेळार सगळो लोक दुकानी आसले ती स्त्री समेत रडोवन दुकां गळोवन आसली कित्याक त्या स्त्रियेचे रडणे आयकून सगळो लोक रडटालो त्या सुवातेर सगळो लोक रडटालो जेजू त्या सिट्युएशनांत पावलो तुज्या कश्टाच्या सिट्युएशनांत दुकां गळयत आसतना तूं सलवणी अनुभव करीत आसतना कोणूच ना म्हणल्या वेळार तुजो आदार तुजो जेजू त्या सुवातेर हजर जाता तक्षण जेजू त्या सो हजर जालो आनी कांयच म्हणून ना जेजून भिया नाका रडा नाकात तुमी हांव जिवीत दिवंक ह्या संवसारांत आयला आज तुज्या पुता हांव जिवीत दितालो देव जावन आसा आनी विधव स्त्रियेक कितें गरज आसा आपल्या पुताची जेजून विधव स्त्रियेक आपल्या पुताक दिलो म्हज्या मोगाचें न्हू आज सेम सिट्युएशन म्हजें आनी तुमचें आसा जावं फुरो दुकां तुमच्या दोळांतल्यान गळटा जावं फुरो मोतीन कांयच वचना सगळें स्टक जाला ब्लॉक जाल्ल्या बरी आसा जावं फुरो जेजूस तुजी वाट तुजो आधार पाटी चिंतून करगा नाकात आमी खंयची सपनां पळोवच्या पयलीं एक घडी चिंतून पळय तो जेजू म्हज्या सांगाता आसा ताका जाय तशें तो म्हजें जिवीत मांडून हाडटा त्या खातीर तुजी जिवीत त्या सुमेच्या हातांत दी परतून पळया साम चॅप्टर 55 वर्स 22 पळया घडी बरं साम चॅप्टर 55 वर्स 22 पळया घडी बरं तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळ आज कितें वोचे आसा ते चिंतून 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 ते तकलेर कितले वोचे आसा ते सगळे तुज्या देवाचे सोड सगळे तुज्या समयाचे सोड म्हज्यान आनी तुज्या चिंतून कांयच करूंक जायना आज ताणें चिंतले वयस जाल्यार तुका खंय तावन खंय पावयेत जुजेच्या जिवितान देव चिंतूंक लागलो इजिप्टाचो कारभारीकन जुजेक त्या सुवातेर उंच उबारले जुजेन कांय चिंतूंक ना जुजेच्या जिवितांत उतार म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 2 म्हणटा की देव जुजे सांगाता आसलो म्हळ्यार जुजेची चिंतपान देव आसलो जुजेच्या मोतीन देव आसलो त्या खातीर जुजे खंयचेय पडोवन वचून नासले भावांनी पट्टूबाईन घालूं दी कोण ताका वायट करूंक येवं दी ना जैलान घालूं दी खंयचे जुजेक फरक पडोना कित्याक जुजेच्या जिवितान देव आसलो कित्याक जुजेची चिंतपान देव आसलो आज म्हज्या आनी तुजी चिन्नां देव आसूंक जाय खंडीत जावं तो देव कशें जुजेक फारे वचो कारभारीकन कितले लोकांक एक बूक थांबोवचें आसलो हातीर त्या देवान केला जाल्यार तुका आनी म्हाका
तो देव सोडून घालचोच ना. विश्वास पूर्ण त्या देवाचे दवरया, त्या सुमयाचे पूर्ण आमचो विश्वास दवरया. आज आमची चिन्नां खंय सांगतात थंय आमी देंवचे नाका. आमची चिन्नां फाटलें जिवीत उगडास हाण रडे शिशे करता, दुकां गळे शिशे करता. मात्र न्ही निराश कन, कांगाल कन, देदस्पर कन तुका तें स्टक करूंक चिंता आसा. तुजी आनी म्हजी पातयणी तो जेजू जावं दी. कित्याक तो आल्फा आनी ओमेगा, तो आरंभ आनी अंत तो जावन आसा. ताका कळीत आसा तुजो आनी म्हजो फुडार. एक घडी आमचे दोळे धांपया. चालत्या जिवितांत कितल्याय फावटी फाटलें चिंतून चिंतून करगोन वायट समयक आमी सांपडल्यात गे. फाटलें चिंतून चिंतून करगोन वायटाक आमी बली जाल्या गे. कितल्याय फावटी कांयच ना म्हजो फुडार गेलोच म्हणून करगोन बसलाय गे. उठ त्या सुवातेंत, उठ त्या बनपासतावन. आज तुजो उजवाड तुज्या मुखार आयला. आयजाया चॅप्टर 60:1 तुजो उजवाड तुज्या मदें आसा. तुजो उजवाड आज तुवें सांगत आसा तो तुजी जिवीत उजवाडायता, तो तुजी जिवीत उजवाडायता. मार ताचेर नदर आनी तुजे मुखामळ परसळटले. साम 34:5. मोगाळ इश्टा जेजू, तूं आमचो आदार. आज निराशपणान चिंतून चिंतून देदस्पर जावन करगोन आसल्या हर एक आमच्या भाव भयणीचेर नदर लाय सुम्या. आमी अस्कस जावन आसा आमी जेजू. आज तुज आमचो आदार, तुज आमचो आसरो, तुज आमचो भरवसो जावन आसाय, तुज आमचो जीवदातर जावन आसाय. आमकां राखून सांबाळ व्हरतलो सुमी तूं जावन आसाय. सुम्या कोण ICUंत आसात, कोण वेंटिलेटर आसात, कोण मरणाचे तणीर आसात, कोण लास्ट स्टेजीर आसात, कोण कश्टान आसात, तांचे दया दाखय जेजू. जेजू तुज आमची सत वाट आनी जिवीत तुज आमकां वाडता काय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ ह्या ब्रेस्तरा सांजे 6:30 7 वरां मिसाचें बलिदान, 7 ta 9:15 विशेष आराधन. कित्याक म्हळ्यार आनी 2 हप्ते मुखल्या हप्त्यात जमत आसची ना. ही ह्या वर्साचे लास्ट जमत जावन आसा. त्या खातीर युट्यूबार मागणें आसता. हांगा बँड्रा 2 हप्ते आमी हॉलिडे दिला. त्या खातीर देखून लास्ट जमत विशेष एनॉयटींग मागणें आसतलें. भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन येया. तकल्यार हात धरून विशेष मागणें आसतलें. प्रत्येक तरान एनॉयटींग प्रेयर आसतलें. सुखाय नासतना जण एकल्या आराधनान भाग घ्या. तशेंच म्हज्या मोगाचें पुत्तूर माय दे US चर्च ग्राउंड पुत्तूर 16, 17, 18 4 ta 8:30 वरां पर्यंत अर्घा वांकडी मिसाचें बलिदान शिकोवण विशेष आराधन. पिडेवता खातीर, कश्ट जातल्या खातीर, भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें आसतलें. सुखाय नासतना जण एकलीं ह्या मागण्यान भाग घेया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हजी 4 टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक पॅन्डमिकाक लागून लागले 3 वर्सां ताणें शिकयल्लें काम मेळूंक नासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनासलें आनी आतां ताका ताणें शिकयल्लें काम दुबय 5 स्टार हॉटेलांत मेळ्ळां. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी, हांव आनी म्हजो घोव 26 ऑक्टोबराक होली लँडाक टुराक गेल्ले. पूण वेच्या पयल्या दिसा म्हाका ज्वरान ताप कुलकुलो आनी आंग दूख सुरू जालें. डॉक्टरा कडेन वचून वखद हाडटना ताणें सांगलें की डेंगू जावंक पुरो, तूं ब्लड टेस्ट कर आनी तुजें ट्रीप कॅन्सल कर म्हूण. हांवें ताका सांगलें हांव ट्रीप कॅन्सल करिना, म्हजी ब्लड टेस्टूय करिना. म्हाका देवाचेर भरोसो आसा, तोच म्हजो व्हडलो डॉक्टर, तो म्हाका बरो करतलो. ताणें दिल्लें 5 दिसाचें वखद घेवन देवाचें उतर रिपीट करना आमी होली लँडाक टुराक बऱ्या तरेन वचून पावल्या आनी आतां हांव बरी आसा. आनी म्हजी तिसरी टेस्टमनी, होली लँडांतल्यान फाटीं येतना बॉम्बे एअरपोर्टान म्हज्या घोवाची सूटकेस सगळी डॅमेज जाल्ली. आमी वचून कस्टमर केअराक कंप्लेन केलें आनी ताचें कॉस्ट क्लेम केलें. पूण बील नासलें ताचें क्लेम पास जावंक इल्लें डिफिकल्ट आशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करलें आनी आतां आमकां 50% क्लेम पास जावन पयशे मेळ्ळे. आनी म्हजी चवथी टेस्टमनी, म्हज्या बाबाक इल्ल्या दिसां पयलें ताका युरीन समज सुटनासलें आनी मेमरी पावर उणी जाली. त्या वेळार हांवें पिटिशन घालून देवाचें उतर रिपीट करनासली आनी आतां म्हजो बाब बरो आसा. इतलें पुरो उपकार देवान आमचेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्याक
ताका काळजांत अर्गां दिता तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक देव तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर दराळ आशिर्वादांक घालून तांकां बरी भलायकी दिवन दी म्हणून हांव मागतां. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हजी 2 साक्स दिवंक हांव आशेतां. पयल्यांची साक्स जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याची. ताका ड्रायव्हिंग शिकोवंक मस्त कश्ट जाताले. आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्ल्या. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिलें. तें आमी सदां न्हीद रिपीट करनासल्या. आतां म्हज्या न्हवऱ्याक ड्रायव्हिंग शिकोवंक फावो जाला. तशेंच बऱ्या रितीन ताका ड्रायव्हिंग लायसन्सूय मेळ्ळा. हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच आनीक म्हजी साक्स जावन आसा म्हज्या भुरग्याची. ताच्या कानांत इन्फेक्शन जाल्लें. आमी डॉक्टर लागीं वचून ताच्या कानांत असलें इन्फेक्शन आमी क्लीन करून तांणी आमकां घरा धाडून दिलें. तरी आमकां तांतूं बरेंपण मेळनासलें. आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिलें. तें आमी सदां नीट रिपीट करनासल्या आनी मागण्या वेळार आमी म्हणूनासल्या. आतां म्हज्या भुरग्याक कांय प्रॉब्लेम ना. तो बरो जाला. कानांत खंयच्या तरेचें इन्फेक्शन ताका ना. हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव देवा लागीं बोगसने विचारतां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हांव आनी म्हजी घरचीं रेतीरेक बिकरना कट्टे वचूंक रिक्षा धरल्या वेळार देंवतना आमसराक रिक्षार बॅग उरलें. आमी रेतीरे वेळार बॅग मेळचे खातीर मागलें. रिक्षा धरल्या जाग्यार आसच्या अंगडीकारा लागीं आमचे बॅग मिस जाल्ले विशीं आमी सांजेर कळयलें. त्याच राती त्या अंगडीकारा मुखांत आमचें बॅग आमकां फावो जालें. वळख नासल्या त्या रिक्षाकारांत हांव आमचे बॅग फावो केल्ल्या देवाक अर्गां जावं. बॅग दिल्ल्या त्या रिक्षाकाराक तशेंच अंगडीकाराक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांचेर दराळ आशिर्वादां ओतून दी म्हूण मागता. आमचे बॅग फावो केल्ल्या देवाक अर्गां होगलाप आनी महिमा. तशेंच आमचेर केल्ल्या ल्हान व्हड सर उपकारां खातीर देवाक अर्गां जावं. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मस्कतावन उलोवचें. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका शोल्डर बॅक पेन आनी लेफ्ट हँड पेन आसले. रातीक न्हिदोंक जायनासलें. कठीण दूख आसतली. हांवें थेरपी ट्रिटमेंट कान गेलें. तेतून म्हाका दूख संपूर्ण तरान गूण जावं ना. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदां रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या साक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार हांव मागोनासली. दूख गूण जाल्यार साक्स दिता म्हूण बसयलें. इतले व्हडले अजाप केल्या देन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रायज यू जिजस. हालेलुया.